सीएमआन एक स्टेटमेंट दिला गट दिसा की कोणा जर घराचे पार्टिशन करून घेवपा जाय जाल्यार पंचायतीन तांकां 15 दिसांनी करून दिवंक जाय. हे बरी गजाल की ना? पळय, हांव सगळ्यान पयलीं तांकां देव बरें करूं म्हणटा आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टराक, की देव बरें करूंक म्हणटा कारण आसा ताका की तेंच्यांनी जो निर्णय दिलो पळय 15 दिसां भितर विभाजन करपाक जाय घराची. कित्याक न्ही डॉमेस्टीक वायलन्साच्या भितर न्ही जायत्यो केशी आमचे कडेन येता आनी आमी कितले फावटी तरी सांगता की सरकारान हेजेर लक्ष घालपाक जाय म्हणून. बरें दिसलें की सीएमान ते सांगलें आनी पयले तुमी हालींच फाटल्या दिसांनी तेंच्यांनी सांगलेलें 3 दिसां भितर परमिशन घर बी रिपेर करता जाल्यार तेंय दिवपाचें तें जालें. आतां 15 दिसां भितर तेणें सांगलें की कोणाची जर कितें आसता न्ही केन्ना घोव जर मेलो जाल्यार न्ही तो देर आसा तो सतयता, ताका लायटीचें कनेक्शन दिवंक सोदिना, तिका नळाचें कनेक्शन दिवंक सोदिना आनी तेंचे मागीर पंचायतीन सरपंच कितें म्हणटा, ना तुजो देर आसा तो दिवंक सोदिना मगो, तुजी सासूमाय आहा ती दिवंक सोदिना मगो, अशें करून न्ही ते विधवेक बाबडेक त्रास करता आनी तिका मागीर कोर्टान वचचें पडटा, थंय 5-6 वर्सां काडचें पडटा. पण हो सीएमान जो निर्णय घेतलो हो इलेक्शना पुरता आसनासतना कंटिन्यू दवरपाची गरज आसा. आतां 27 इलेक्शन आसा म्हणून तेणें जर केला जाल्यार तें बरोबर न्ही. तेणें हो निर्णय घेतलो तो सामको म्हाका लायक जालो, कारण आमचे कडेन केशी येता. एखादो घोव मेल्या उपरांत त्या बायलेक कितले त्रास जाता, तेज्या भुरग्यांक थंय भोंवपाक दिनात, जावं तांकां सारकें रावंक मेळना, भाटकार आसा तो सतयता आनी सरपंच आसा पंच आसा तो दादागिरी करता, ना तुमचे ते फॅमिली मॅटर म्हणटा आनी अशें करून ते आसा. आज सीएमान सांगल्या उपरांत हांकां खरें म्हणून जालें न्ही आतां प्रत्येकाक हें धाडपाक जाय, सर्क्युलर धाडपाक जाय की तुमी अशें अशें काम करपाक जाय म्हणून. 15 दिसां भितर जर बायल एखादी आपल्याक लायन सेपरेट जाय म्हणून मागता तिका दिवपाक जाय, नळाचें कनेक्शन मागता दिवपाक जाय, हावस टॅक्स ते सर्क्युलराच्या भितर जर काडून प्रत्येक पंचायतीन धाडले जाल्यार हें करूंक जाय. आनी पंचायतीन मिनिस्टर आसा पळय तेकाय सांगूंक जाय थंय चोचरेपणां करनाका म्हणून. कित्याक तो थंयसर सांगोन खंय तरी ना मिनिस्टराचो कॉल येयलो करूं नाका म्हणून सांगला, हें करूं नाका, तुमची घरटी झगडी तुमचे कोटा असले करिनासतना तें काम करपाक जाय. तुजो निर्णय बरो आसा, लोकांक लायक आसा, आमी पळयतात आनी हें अशेंच कंटिन्यू दवरपाक जाय. हें इलेक्शना पुरता आसूंक जायना. आतां एक आसा, आमी आमचे कडेन अशी केशी आसल्या कारणान देर आसा तो सतयता, सासूमाय आसा ती सतयता, नणन दुसरे कडेन लग्न जाल्ली आसता पण थंय येवन दादागिरी करता, थंय येवन दादागिरी करता. आवय बापायक सांगता की भावाक दिवं नाका, तूं कांय गरज ना, तुजे कडेच आसूं न्ही. पण पळोवपाक तांकां कोण आसता, तो पूत आसता नाजाल्यार ती सून आसता, तें कांय अशें ना. आनी खुबशे मागीर आमकां वचून सुद्दां आमी सुद्दां वचोन प्रयत्न करता, पंचायतीन वयता आमी आनी आमी सांगता तांकां तुमी तेजे हेजे कितें आयकता. आतां ऑलरेडी सीएमान सांगला जेका जेका लायट कनेक्शन वेगळे जाय तेका तेका दिवपाक जाय म्हणून. सरपंच थोडे सरपंच अशे आसा की दितात, तुजी भानगडी आमकां नाका अशें म्हणून. पण थोडे सरपंच कितें आसा न्हू त्या आज्जेच्या बटव्याक लागून जाय ते त्रास करता. तशेंच फोण्या एक जाल्लो तो इंजिनियर आसलेलो PWDचो इंजिनियर, तेणे आपल्या पळय भावाच्या बायलेक आनी भावाक जावं ते आपल्या आवयक स्वताच्या आवयक सुद्दां तेणे कितले त्रास केला. आमी गेल्ले त्या केशीन. आतां तेजी डॉमेस्टीक वायलन्स केस चलता. ह्या निर्णयाचेर कोर्टान सुद्दां न्ही खुबशे पळयलां आमी जुईज ना. सरकारान हेचेरूय लक्ष घालपाची गरज आसा. एक डॉमेस्टीक वायलन्स केस वर्सान वर्सां 8-8, 9-9 वर्सां 10-10 वर्सां जावपाक जायना. रोखड्या नोकरी तेजेर डिसिजन जावपाक जाय. घोवाक बायलेक प्रायवेट आसूं हें आसूं तेणें तेका दिवपाक जाय, रावपाची तेजी वेवस्था करपाक जाय, जावं जेवणा खाणाचे मेंटेनन्स तेका दिवपाक जाय, सगळ्या बाबतीन करूंक जाय. पण आतां आमी पळयल्या कितल्या तरी कोर्टान जुईज ना आनी जुईज नासल्या कारणान ते केशी थंयच्या थंयच वता. तो एक निर्णय जर डॉमेस्टीक वायलन्साचेर सरकारान जर घेतले जाल्यार थंय एक लोकांक खुबसो आदार मेळटलो. हांव परत एकदां चीफ मिनिस्टराचे धन्यवाद म्हणटा की तुमी हो निर्णय जो घेतलो रोखड्या रोखडे करपाचो तो बरी गजाल आसा. सगळ्यांक ताकीद दिया, सरपंचाक, सेक्रेटरी, आमकां परत परत सेक्रेटरींची बी कंप्लेन येता आनी अबसेंट चड रावता सेक्रेटरी, खंय वचोन बसता म्हणून खबर ना. मातशें पळोवपाचें हेजेर लक्ष घालपाचें. एकूच प्रश्न मॅडम हितून की आतां सीएमान जे सांगला पार्टिशन करचे, जर पंचायत जर तेका जर आतां कोणाक पार्टिशन करूंक जाय जर तेंचे ते करूंक सोदिना जाल्यार तेंचे कितें एक्शन घेवपाची? एक्शन तेंची जावपाक जाय.
ते सांगता तुका न्हू तांकां सर्क्युलर धाड. कित्याक सर्क्युलर धाड म्हणटा मागीर म्हणटा सीएमान ते दीस उलयले ते मिटिंगेक उलयले आमकां अजून कांय सर्क्युलर येवंक ना अशेंय म्हणपाक आहा ते. कित्याक आमकां करता ते ना मॅडम आमकां अजून सर्क्युलर येवंक ना न्हू कशें काम करपाचें अशें म्हणटा. म्हणून सर्क्युलर धाडून तांकां स्ट्रिक्ट वॉर्निंग पडपाक जाय. जर हे काम जालें ना आनी कंप्लेन जर आपल्या पर्यंत पावले जाल्यार आपूण तुका वरती जाता सोमतो घरा कडेन घालपाचें. आनी असले सरपंच जावं पंच आहा पळय तांकां इलेक्शनाक रावपाक दिवपाचें न्ही बंदी घालपाची हांकां. हे अशे कामांनी जर अडखळपणां करता जायत तांकां अशें करपाचें कायदो आसा. थँक्यू मॅडम.